and it is amazing to see इतकी बायना आपलो आपलो बिझनेस घेऊन हांगा आयिल्ली आसा आनी म्हाका दिसता चवथीकाचे ह्यासारको बेस्ट ओकेजन ना की तुमकां एक सिंगल हॉलान डिफरंट नवीन कला बायकांची स्वता करतात ती तुमकां कळून मेळटली. दिस इज एक्चुअली कॉल्ड एज वुमेन एम्पावरमेंट. आता सरकारी एम्पावरमेंट काय जाऊ शकत ना कित्याक तीन जोडतात तीन आमच्या हातान करता एक एक मॅनेज द हाऊस मच बेटर दॅन एक घराच्या हातान पयशे दिवप म्हणजे जालें तुमकां आनी सांगना हांव पुण्य काय ते पूण बायलेच्या हातान जर पयशे गेले जाल्यार शी कॅन रियली मेक अ हाऊस इन अ ब्युटिफूल होम म्हणटात. एक घर बरें केलं आनी तेका बायलेच्या हातान आमच्या मेडिसिनान हांव सदांच सांगता बायल हेल्दी जाल्यार सगळें हेल्दी. घोव हेल्दी आसा जाल्यार बायल ताजेच म्हणजे ते दुखले ते काडू शकता, भुरग्यांक शिकोवंक शकता, भुरग्यांक शाळेंत व्हरू शकता, ताका हॉस्पिटलांत व्हरू शकता. ते मल्टीटास्किंग एक बायलच करूं शकता. बायल सीक आसली जाल्यार दादलो कांय करूं शकना. तो वचो पळयत आसता हांव कितें करूं आतां हांव कितें करूं म्हणून. सो देवान एक तुमकां एक बरी मल्टीटास्किंग सिस्टम दिल्ली आसा की एका गिवन टायम तुमी मल्टिपल टास्क बरें इजिली करूं शकता. हो जो प्रोग्राम जोड पावला केला आसा आरडीए डिपार्टमेंट लायन्स क्लब ऑफ बिचोली आणि शिक्षा जोड पावलां करपाचो एकूच उपाय कितें आसा. आतां दोतोरान जशें सांगला तशें आमची जी बायलां तुमी प्रोडक्ट करता तुमकां एक बरो प्लॅटफॉर्म गावपाचो आनी अशी कितलीशीच जाणां आसा तुमचे कडेन एंटरप्रायजींग क्वॉलिटी आसा धंदो करपाची पण ताका इल्लो परिस्थिती मुळे जायना ताका प्लॅटफॉर्म मेळना फायनान्शियल कॅपॅसिटी नसता. हे जरी आज केले जाल्यार सगळे हे 3 दिसां पुरतीच विचार करूं नाका. तुम्ही विचार फुडलो करा. कोण म्हाका दिसता फर्स्ट टायम उलोवन सेकंड टायम आणि हे करतूक सुद्दां 2-3 ग्रूप आसा ते ग्रूप म्हाका दिसता खास करून ते पणजे वतात एक्झिबिशन प्रत्येक एक्झिबिशनाक वता दॅट इज एंटरप्रायज. हांगा पासून तुमकां सगळो खर्च तुमकां 100% जातो अशें हांवूय सांगना पण म्हाजे सिन्सियर लोकांक रिक्वेस्ट आसा खास करून हांव पयलीं सांगता म्हज्या घरान जितले नेवरे जाय हांव करूं केल्ले खरेदी आज हांव एका प्रोग्रामाक वतलो सो फाल्यां हांव 2 वरां खरेदी करता हांव सगळें आमच्यानूच खरेदी करता. सो त्या वेळार आमदार येता सगळ्या रिपोर्टरांक मयाच्या लोकांक म्हणटा तितून तालुक्याचो प्रोग्राम आसा की सगळ्यांनी ह्या बायलांची उर्बा वाडोवपाक हांकां सपोर्ट करपा खातीर हांगा येवपाचें चवथीच्या बाजारांत तांच्या तुमी भोंवपाचें आनी तुमचें जें घरांत तुमकां जें जाय स्वीट्स जाय बारीक बारीक कोणागेर उड्डा म्हणून विकत घेवपाचें. हांगा जी सगळीं सरकार ग्रूप आसा तांकां जे टेबल आसा आमी आमचें सरकार करता थोड्या अमावंटाक